हाय सर्व, नमस्कार. हो रायन मॅग्नेटो. आमचे फोंडा मिस्त्राचे प्रमोशन आज सीधा कुंदापुराक येवन पावला आनी आमच्या संगात आसात कुंदापूर डिनराची युथ्स म्हण येत म्हजे बरी युथ ती. आनी हांगासर म्हजे लागीं आसा नितीन बारेट्टो, तो उडपी डीएसीसीचो आयसीओएम अध्यक्ष. आनी ताका आनी तशेंच सर्वांक हांगासर आयिल्ल्यांक म्हजे सायडींतल्यान एक हांव पोस्टर दिते आसा. हांगासर आसा आमचो पोस्टर आनी हे तुमी काडून घेवचे आनी आमच्या फिल्माक तुमी सपोर्ट करीत म्हूण हांव आशेतां. हांव नितीन बारट्टो, उडपी डीएसीचो अध्यक्ष. ह्याच 25थाक रायन मॅग्नोटीचे फिल्म कुंदापूर थिएटरांत रिलीज जावन आसा. सो तुमी सर्वांनी ह्या फिल्माक येवन सहकार आनी सपोर्ट दिवचे म्हण हांव विनंती करता. म्हजें नांव ज्योत्सना. कुंदापूर वाराड्याचे सर युवा जाणां सांगाता मेळून रायन माग्नेटो आनी ताच्या पंगडांक सहकार दिवचे म्हूण विनंती करता. रायन मॅग्नेटोचे फोंडा सोमिस्तेर म्हणून एक फिल्म आसा, येते आसा कुंदापूर थिएटरान भारत सिनेमान 25थाक. तुमी सक्कडांनी येवन ताका सपोर्ट करीचे म्हूण तुमचे कडेन विनंती.